प्रणम तुका सोमिया, वंदन तुका दुनिया, सर्गा पृथ्वीच्या रचणारा. काकुळ तुझी दाख, जीवी तुझे लाभोय, देवा आमच्या काकुळदारा. म्हणून घेतावा आम्ही सगळे सृष्टे संगी, तू म्हूण सर्वे स्पर्धोनी. वर्णूक आमच्या जायना पदवी तुझी वती, कशी गाव तुझी कीर्ती. प्रणाम तुका सोमिया, वंदन तुका दुनिया, सर्गा पृथ्वीच्या रचणारा. काकुळ तुझी दाखय, जीवी तुझे लाभोय, देवा आमच्या काकुळदारा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या समेज क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त थी बो मोगाळ भावानो आणि भयणीनो आणि मोगाळ भुरग्यानो, सांपाद्रेप्यो मुखांतर जेजू क्रिस्तान आमच्या जिवितान केल्ल्या सर बऱ्यापणाक त्याच देवाक अर्गां दिवंक एकूटाम जावन आमी सांगाता सोंबल्या. मोगाचे न्हू उपादेश, कायदे, नियमशास्त्र दादोसकायाच्या जिविताक आदार. केदळे उपादेश नियमशास्त्र आमी उल्लंघन करता, या उल्लंघन जाता त्या दळा संबंध तुटता, अशांती उपजाता, अनित अस्कतकाय जल्म घेता, राग मोसर राज करता. आनी असल्या संवसारार नियमशास्त्राक मोगाचे नवें रूप दिवन देवा थंय खरो संबंध रोसूंक आनी अशें दादोसकायाचें कुणावीन जिणेन जियोंक हाची देवस्तुती आम्हा हर एकल्यांक आपोवणें दिता. मोगाचे न्हू देवाचे कायदे आपणाक जाय तशें अर्थ करून घेवन ते सुलाभ करूंक प्रयत्न करचे न्ही. बगार देवाचे कायदे संगतींनी सर्गींच्या बुद्वंका विशांत आमी चड मानून घेजे आनी देवाचे कायदे देवान दिल्ल्या बुद्वंकान वापरून आमचें जिवीत जियेचें म्हणून सांग पावलो आमकां उलो दिता. आज त्या उलोवण्याक आमी फाळो दिवया. प्रत्येक जावन देवान दिल्ले ते उपादेश, नियमशास्त्र, ते कायदे आमच्या तशेंच हेरांच्या बरेपणाक तशेंच सगळ्या इगर्जमातीच्या बरेपणाक उपयोग करूंक आनी हाच्या मुखांतर सर्ग राज जोडूंक जाय अशी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागून घेवया. आमचें उणेपण वळखून घेवया. बापा लागचें बक्षाने मागून सांगाता आमी म्हणया. हांव पातकी सर्पदेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडा उसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या बसत बगेव सदांच समकामरी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करतो प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळत करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. Somiya kaklutka, Somiya kaklutka, Krista kaklutka, Krista kaklutka, Somiya kaklutka, oh Somiya kaklutka. प्रार्थूया. सर पदवेदार आणि ससनाच्या देवा,
तुझ्या देवी कुरपेण ज्या सका सांपयोग तुझ्या पुताच्या पाशावांच्या गाणीने ठेवून ताच्या कुर्साच्या मिस्टरान भागीदार केलोय अशें ताच्या मिसावांद्वारी तुझ्या गणित मोगाची दया आमकां उगडापी केली ताच्या मागण्याच्या आदारान आमी सदांच क्रिस्ताच्या पाशावांत एकवटून रावूंक आनी संतोषांच्या महिमेंत वांटेली जावंक आमकां फावो कर आमच्या सुम्या जबुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव जेसू पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. सांब पावलोन कोरिंदकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतले वसाप. बाबा भयणीनो, असलो पुरतो विश्वास आमकां क्रिस्ता मार्फत देवा थंय आसा. आमचेच आमी कांय केलां म्हूण शिफारस जोडूंक आमी सोदचे न्हय. आमची सगळी सामर्थी देवा तावनूच येता. ताणेंच आमकां नव्या सोल्ल्याचे मणयरी जावंक योग्यता दिला. हो सल्लो म्हणल्यार बरपेनिशी घालच्या नियमाचो न्हय पूण आत्म्याचो. बरपेनिशी घाल्ले नियम मोर्न हाडटा पूण आत्मो जिवी दिता. मोर्न हाडटा ते नियमशास्त्र फातरांचेर अक्षरां कांतून बरयलेले येदे व्हड महिमेन ते परगट केले की इस्रायल लोकांक मोइजेच्या मुखामळाचेर दिश्ट लावंक जालें ना. कित्याक तो परजळ पालवून वेसो आसलो तरी ताचें मुखामळ इतलें परजळतलें. तशें जाल्यार आमकां परगट केल्या आत्मीक शास्त्राची महिमा कितली चड परजळनाये. आमचे वयर गुन्यांव म्हणटा तें विधान जर इतलें परजळें जालें तर आमकां पवित्रपण दिता तें विधान कितलें परजळें जायनाये. निजाकी ह्या अदीक परजळा मुखात आदी परजळीत म्हूण आसलेलें आतां तें सगळें नातलें बरी आमकां दिसता. तात्कालीक म्हूण दिल्लें जर इतल्या परजळान भरलेलें तर ससनाक बाळचें म्हूण दिल्लें कितलें चड परजळायन बरानाये. देवाचे उतार हे. देवाचे वडोपकार. साका आनी पोळेया सोमी कितलो स्वादी. साका आनी पोळेया सोमी कितलो स्वादी. सर्वेस्पराक दिन वाजता ताका हरसिता. वाकन स्तुती ताची हांव सदां नीत करता. साका आनी पोळेया सोमी कितलो स्वादी. मोचे सोवेसर मेळोन सोम्या गीत गाया. एक ताळ्यान ताचें नांव वर्णून हरसिया. साका आनी पोळेया सोमी कितलो स्वादी. सर्वेस्पर तो देव मोजो म्हाका आयकलो. कश्टां दुखांत आसतना म्हाका निवारलो. साका आनी पोळेया सोमी कितलो स्वादी. साका आनी पोळेया सोमी कितलो स्वादी. Alleluia गावया सोम्या करसिया. ताच्या पवित्र नांवाक फुगडी कोसार्या. Alleluia गावया सोम्या करसिया. ताच्या पवित्र नांवाक फुगडी कोसार्या. गितां गावन गी सोम्याक नावाड्या. किन्नारी वाजोन ताका वर्णिया. ताची सेस्कृत्या आमी नियाळ्या. ताचे बरेपण आमी वाकन्या. Alleluia गावया सोम्या करसिया. ताच्या पवित्र नांवाक फुगडी कोसार्या. Alleluia गावया सोम्या करसिया. ताच्या पवित्र नांवाक फुगडी कोसार्या. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सामात्य वापरमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. नियमशास्त्र वा प्रवादांचे उतार रद्द करूंक हांव आयला म्हूण तुमी चिंती नाकात.
रद्द करूंक न्ही बगार तें संपूर्ण करूंक म्हूण हांव आयलां. सो जसं हांव तुमकां सांगता, आकाश आनी भुमी सरा पर्यंत घडचें आसा तें घडल्या शिवाय नियमशास्त्रांतलें एकच एक अक्षर वा तिबो पुसून वेसोना. देखून जो कोण ह्या नियमशास्त्रांतल्यां ती एक ल्हान नियम मोडटा वा तें मोडूंक हेरांक शिकयता तसल्याक सर्गींच्या राजांत निमाणें म्हूण लेखताले. पूण जो कोण नियम पाळटा आनी हेरांकी पाळोवंक शिकयता ताका सर्गींच्या राजांत व्हरतो म्हूण लेखताले. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ती बो मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आनी मोगाळ भुरग्यानो, आयच्या शुभवार्तेंत जेजू क्रिस्त आमां सर्वांक सर्ग राज आपणाचें जाल्यार आमी देवान दिल्ल्यो त्यो रुली रेगलो नियमां पाळीचे आनी पाळल्यार आनी तशेंच हेरांक पाळूंक आमी कुमक केल्या मात्र ते राज्य आपणायत सर्गींचे राज आमचें करयेत म्हणले शिकोवन आमकां दिता. मोगाचेनो, नियमां रुली रेगलो कानुनां आमच्या दिसपरत्या जिविताचो एक अविभाज्य वांटो जावन आसा. केदळ आमी आमकां आसलीं जावं घरांत जावं समाजांत जावं कुटुंबांत जावं फिरकजींत आसलीं नियमां पाळटा तशेंच आमचे क्रिस्ती जिणी जिवंक देवान दिल्लें तें नियमशास्त्र म्हणजे 10 उपादेस आमी पाळटा तेदळ आमची जिणी सुगम जाता, संतोशाची जाता. नांतर एकाद्या वेळा आमी ती पाळना तर आमची जिणी गोंदळ जाता, ह्या आमच्या जिवितांत गोंदळ जाता. हाचे सुवार्तेंत जेजू म्हणटा, हांव नियमशास्त्र रद्द करूंक न्ही बगार तें संपूर्ण करूंक म्हूण आयलां. आनी अशी जेजू लोकांक शिकोवन दितना त्या जेजूच्या शिकोवणेंत कितें नवें जावन त्या लोकांक जळखता. तशेंच नियमांच्या नांवार जेजू प्रत्येक जावन फारिझेव जुदेव त्या लोकांक खंडन करता. कोश्टूंचें या तांकां शोशण करचें हो जेजू खंडन करतलो. त्या खातीर प्रत्येक जावन देवान दिल्लें मैजा मुखान दिल्लें तें 10 उपादेस नियमशास्त्र हर एका लोकांक पाळोवंक एक अवकाश आसल्यार सबारपडी मुखेली अधिकारी जुदेव जावं पुरो फारिझेव जावं पुरो त्या नियमांक आपलींच नियमां कुडसून ताका आपलोच अर्थ दिवन ते लोकांक पाळोवंक ते सांगताले आनी पाळिनातल्यार तांकां शिक्षा दिताले आनी अशें तांचें शोशण करताले. आनी हें शोशण खंडन करूंक जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो जावन आसा. त्याच खातीर जेजून दिल्ली ती शिकून पळोवन लोकांच्या जिवितांत दुसऱ्यान ती चिंता जाता. आनी त्या खातीर जेजू म्हणटा, हांव नियमशास्त्र रद्द करूंक येवना बगार तें वृद्धी करूंक आयलां, ताका दुसरोच अर्थ दिवंक आयलां, ताका नवी अर्थ दिवंक हांव आयलां म्हूण तो जेजू लोकांक सांगता. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, खंडीत जावनी जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो नियमशास्त्र कान उडोवंक न्ही बगार ताचो खरो अर्थ लोकांक समजोवंक. त्याच खातीर प्रत्येक जावन देवाचें तें नियमशास्त्र जेजूच्या उतरान आमी सांगचें तर सगळें नियमशास्त्र सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान सरस्पुरा देवाचो मोग करचो आनी तुजो केल्ले बरे हेरांचो मोग करचो ह्या 2 उपादेसां वयर आटापून आसा. आनी हे 2 उपादेस प्रत्येक जावन नियमशास्त्राक सारको अर्थ दितात आनी संपूर्ण करतात. जाल्यार ही मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आदाम आनी एव ह्या संवसारार देवान रचली एक रचना जावन आसा. तांचें थंय मनशापण आसलें जाल्यार तांणी केल्ल्या पातका वरवीं चोर मनशापण खदळ्ळें. त्या मनशापणाक बरो अर्थ दिवंक ह्या दोगांयकी साध्य जालें ना. आनी ह्या निमती जेजू ह्या संवसाराक येता. जेजू मनशां बरी जिवन मनशांच्या मदगांत मनशापणाक एक नवो अर्थ दिता. मनशापण त्या मनशान तें भरसूंक तो पळयता. जाल्यार जेजून ह्या संवसाराक येवन दिल्लें शिकोवन जावं पुरो हे ताचे फुडें प्रावाद्यांनी तशेंच शास्त्रांनी दिल्लें शिकोवन जावं पुरो आनी कसलोच आनी एक दुसरोच व्यत्यास आसलो. कित्याक म्हळ्यार शास्त्री जावं पुरो प्रावादी जावं पुरो प्रत्येक जावन आपल्या जिवितांत देवान दिल्लें नियमशास्त्र पाळटाले. आनी प्रत्येक जावन हे फारिझेव हे शास्त्री तें दिल्लें तें नियमशास्त्र आपल्या सोंत
फायद्या बरी आपल्या त्यांनी आमशास्त्राक आपलो अर्थ दिवन ते लोकांक शिकयतले आनी ह्या लोकांक ते नियमशास्त्रांत त्या उपादेसांचो त्या रुली रेग्लींचो एक खरो अर्थ तांकां दिवंक ते फाटीं सरतले आनी अशें आसतना जेजू हांचें शिकोवन खंडन करता जाल्यार जेजूक ह्या लोकांक बरेंपण करूंक मस्त भोव खुशी जाता आनी तशेंच बरें शिकोवन दिवंक तो मुखार सरता मुगाळ भावन आनी भयणीनो आमी सर्व जाणां देवान सगळें संवसार रचतना सर्व बरेंच रचलें जावन आसा आनी ह्या संवसारार रचल्या हर एका जिवेनी सतान नितीनी जियेचें म्हणल्या खातीर देवान ते 10 उपादेस दिल्ले आनी आमी पळयता काळांत हांव येदोळ म्हणसर ते 10 उपादेस लोक मोडून सायला त्या उपादेसा विरोध लोक सोडून सायल्या साबार दाखले आमकां पळोवंक मेळटा ते आयकोंक मेळटात पोरण्या सोल्ल्यांत आमी पळयलें तर रगताक रगात वळखन नासतना खायनान आबेलाक जिवेशी मारलें देवाच्या उपादेसा विरोध केलें तशेंच मोस्त्रान बरोवन जुजेच्या भावांनी आपल्याच भावाक जुजेक विकलो हें परत देवाच्या उपादेसा विरोध केलें जावं बरो सुटका दिल्ल्या देवाक विपरीत मोग करचो सोन आपणाक सर कश्टांत अनवरांत राखून व्हेल्ल्या देवाचो मोग करच्या बदलाक बोंब्या पुज्या भांगाराच्या वस्त्राक आराधन करचें इस्रायल परजांनी देव पळयता आनी हें प्रतीक जावन देवाच्या उपादेसा विरोध येता तितले मात न्ही नव्या सोल्ल्यांत आमी पळयता तर फारीसेव एका स्त्रियेक मात्र धरन ताची सूख आसा म्हूण दाखोवंक जेजू मुखार हाडटात ताचे सांगात दुसऱ्यांनी सूख केल्यार तांची सूख लिपोवन दवरूंक ते पळयतात आनी हें जावन आसा देवाच्या उपादेसा विरोध वेचें तितले मात न्ही निरापराधी रगत वरयनाका म्हणले उतरां निसायकी शुभ वर्तना आमकां आयकोंक मेळ्ळ्यार प्रत्येक जावन ती शुभ वार्ता प्रसार केल्ल्या जेजू ख्रिस्त रगत स्वरयले आमकां आयकोंक मेळटा आनी अशें संवसाराच्या सुरवेर तावन लोक देवाचे उपादेस मोडून सायल्यात मोगाळ भावन आनी भयणीनो ह्या निमती सर लोकांक नवी शिकोवन दिवंक नियमशास्त्र वृद्धी करूंक नियमशास्त्राक नवो अर्थ दिवंक जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो जावन आसा आनी जेजू ख्रिस्त प्रत्येक जावन म्हणटा जावं शास्त्री आनी फरीसेव मोइजेच्या जाग्यार आसात देखून तांणी सांगले बरी आयका जाल्यार तांची जिणी तुमी आदर्श करून घेनाकात कित्याक म्हळ्यार ते कितें सांगतात ते आपल्या जिवितांत पाळिनात तांणी सांगलें सर्व लोकांक पाळोवंक एक बळादी खुरीस लोकांच्या खांद्यार दिवंक ते मुखार सरतात जाल्यार आपल्या जिवितांत ते नियमां ती उपादेस ते पाळोवंक फाटीं सरतात त्याच खातीर जेजू म्हणटा ते कितें सांगतात तें तुमी पाळा जाल्यार तांची जिणी तुमी आदर्श करून घेनाकात मोगाळ भावन आनी भयणीनो जर आमच्या जिवितांत आमी विमर्शो केलो तर आमच्या कुटुंबांत आमी जियेतना आमच्या समाजांत आमी जियेतना आमच्या भुरग्यांक आमी फटी मारिनाका म्हणून आमी फट मारल्यार या आमच्या पुताक पेन्सील सोरिनाका म्हणून हांव ऑफिसांत पेन्सील हाडटा म्हणून एका बापायन म्हळ्यार या आमाल खंडन करून गुटान बेबदो जाल्यार या बैल्यान सांताचो वेस घालून भितरल्यान सैतानाचें काम केल्यार आनी त्याच खातीर जेजू म्हणटा खंडीत जावन शास्त्री आनी फरीसेव मोइजेच्या जाग्यार बसून आसात ताणें शिकयल्लें पाळा जाल्यार ताणें केल्लें बरी तुमी करिनाकात आनी हें लिसांवास आमकांय जावन आसा मोगाळ भावन आनी भयणीनो नियमशास्त्र वृद्धी करूंक जेजू आयिल्लो नियमशास्त्राक खरो अर्थ दिवंक जेजू आयिल्लो जावन आसा त्याच खातीर जेजून ह्या संवसारार केल्ली एकच एक बदलावन जावन आसा प्रत्येक जावन कितें म्हळ्यार ह्या संवसारार फरीसेव आनी शास्त्रां नियमशास्त्र चड प्रामुख अवकाश करून दिल्लो ताका चड प्रामुख्यता दिली जाल्यार जेजून दिली प्रामुख्यता मोगाक म्हणजे नियमशास्त्र खंडीत जावन देवाचो मोग करचें आनी पेल्याचो मोग करचें आटापून आसा म्हणलें जेजून त्या खातीर खंडीत जावन नियमशास्त्र पाळटलो देवाक लागीं जाता आनी देवाच्या मोगाचो जाता जाल्यार नियमशास्त्र खऱ्या अर्थान पाळोवंक आमी हर एकल्यांक जेजू आज आमकां आपोवणें दिता मोगाळ भावन आनी भयणीनो आज आमी मान करचो सांग पाद्रे प्रियो आपल्या जिवितांत देवान दिल्ले 10 उपादेस पाळ्ळे वरवीं एक सांज जावंक तो पावला खंडीत जावन सांता भक्तांचें जिवीत देवाच्या उपादेसा प्रकार जियेल्लें जावन आसा त्या उपादेसा मुखांतर न्हू अर्थ आपल्या जिवितांत तांणी रुता केल्लो जावन आसा आनी आज ते सांता भक्त त्या महिमेंत त्या सांता भक्ताच्या महिमेंत ते वांटेले जाल्यात आनी पाद्रे पिये तांतूय एक जावन आसा आज पाद्रे पियेक आमी मान करतना प्रत्येक जावन ताच्या मुखांतर आमच्या जिवितांत देवाच्या उपादेसांक खालती मान घालूंक देवाचे उपादेस आमी पाळूंक आमी प्रयत्न करया ह्या समाजांत आमी पळयता तर सबारपटी देवाच्या उपादेसाक खालती मान घालनासतना सबारपटी आमी देवातान पयस गेल्या देवातान विरोध केल्या ह्या देवाच्या उपादेसाक नकारात्मक रितीन आमी पळयता
आनी आमकां साबारांक ते उपादेस पाळूंक नाका आनी हाचे परिणाम जावन जायत्या रितीन आमच्या जिवितांत अन्याय जाता लुकसाण जाता आनी ह्या वरवीं आमच्या मनशा जिवितांत प्राप्ती म्हणली आसतना दोदोसकाय म्हणली उणें जाता त्या खातीर देवाची नियमां शिकोवन रेग्र्यो तांच्या फायद्याक या आपल्याच फायद्याक आमी वापरले बरी आमकां दिसून येता साबारपणी कितली नियमां आमी इगर्जी मातेची नियमां जावं पुरो देवाचे उपादेस जावं पुरो आमीच ताका नवोच अर्थ दिवन आमच्याच रितीन आमकां सुलभ जाल्ले बरी आमी पाळूंक मुखार सरता हाच्या निमती आमकांच उणेंपण भोगता तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो देवाचे उपादेस जावन आसा सर्गाक वाट जावं देवान ह्या संवसारान आम्हा हर एकल्यांक एक सोबिताचें संतोशाचें जिवन रोसूंक जियोंक आमकां कुमोक केल्या जाल्यार देवाचे उपादेस जर आमच्या जिवितांत पाळल्या तर खंडेसान आमकां सर्गाक वचूंक निसायकी एक अवकाश जाता आनी देवाचे उपादेस जावन आसा एक मोगाची सक्स कित्याक म्हळ्यार देव कसो मनशाकडचो मोग करता म्हळ्यार देवाचे उपादेसान दाखोवन येता मात आमी देवाचो मोग करूंक देवाचे उपादेस आमकां कुमोक जातात त्या खातीर देवाचे उपादेस आमकां आमच्या जिवितांत आमच्या आत्म्याक एक आर्सो जावन आसा कित्याक म्हळ्यार जर आमचो आत्मो नितळ उराजे तर आमच्या आत्म्यांत नितळपण आसा जे तर देवाचे उपादेस आमी पाळचे भोव गरजेची देवाचे नियम आमी पाळचे भोव गरजेची जावन आसात केदळा देवाचे उपादेस पाळता आमचें आत्मो नितळ जाता आनी आत्मो नितळ जाल्ले वरवीं आमकां देवा तें आनी आमचे तें संबंद वृद्धी करूंक साद जाता तरी आमी साच्या बलिदानां आमी भाग घेतना देवान दिलें तें नियमां आमी पाळूंक मुखार सरया देवाचे उपादेस आमच्या जिवितांत रुता करया देवाचे उपादेसा प्रकार जियोंक आमच्या भावा भयणींचो मोग करूंक आनी हाच्या मुखांत देवाचो मोग करूंक जाय अशें प्रेरण करपा आमी आमच्या बलिदानान आमकां लाभोवन दी म्हणून आमी प्रत्येक रितीन मागया तन आमचे उपसितां बापा मोन आमचे अर्पितां तुका दन आमचे भेटयतां तुका कान घेन ये बापा वायन वोंडो तुका भेटोवचो साक्ष आमच्या कश्टा वावरासो घे तूं मोग आमच्या काळजासो कान घे ये बापा नेमान या रक्तासो तेंबो जालो गो तुज्या मोगासो तो sacrifices betonso कान घे ये बापा म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापाक मानतात असलें सामन मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव बापा जे सेवक आसा बियोचो उगडास काडून आमी दानां तुका भेटयताव ती तूं मानून घेवच्या महिमे खातीर आमी भेटोवचें बलिदान आमच्या सस्नाच्या जिविताक व्हरून पावो आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची खालसां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराते उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवदर आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नित्य सोने आमच्या फायद्यासो तुज्या संत भक्ता सुवें तुका महिमा मेळटा कित्याक तांच्या पुण्याचे इनाम ते देण्यांचो मुकुट तुज्या भक्ता सांपियोचे जिणेद्वारे तूं आमकां एक आदर्श दिताय ताच्या मागण्याच्या बळान तूं आमकां आदर दिताय तुज्या कृपेच्या मजतीन आमकां तुज्या भाव भयणी थंय एक व्हरताय अशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे साक्षीदार जावंक ताच्या महिमेंत आमकां फांतो मेळटा
देखून सगळ्या देवदूतां आनी संता भक्तां सांगते विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन एका स्थळ्यान गायता. पोवीत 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 दळबारांचो सर्वेस परतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ऊन सर्गी तुकाच ऊन सर्गी तुकाच सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाच ऊन सर्गी तुकाच ऊन सर्गी तुकाच. बापा कोरस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सरण तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मोरान सुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. ते स्पोरी जेवण जाता ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें रगत पातकांचे बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले हे म्हज्या आवडा साकरात. Bavarta sogutu purgatu yam. सुम्या जेसू तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे जीवन पण आम्ही परगटा तुझ्या येण्यात सुम्या जेजू आम्ही अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो भक्तीपणे उगडास करता हांव आनी वो जिविताचो उंडो आनी सडोवणेची काल्स तुका समर्पिता हांव. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फोव केला आनी देखून आमी तुका आदीन वाचता हांव आनी जेजूची कुडान रगास सेवंतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर आमी नम्रतायेन मागता हांव. सर्वेस्परा आख्या प्रितुमेचेर विस्तारल्याच्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्यान बापा पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या जाकी वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी जे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक जे परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. हांगा संबलेल्या आम्हा सर्वांची दया करून मागता हांव. आमकार मोरये देवाचे मागीर संगाती भाग्यवन जुसे मोरयेचो पोती भाग्यवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर प्रतीक जावन स फ्रांसीस असिसी स पाद्रे पियो ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता जी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता
त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या सुडवंदराच्या मनान धरून ताणें शिकलेलें प्रार्थन दीर्घ घेवन आमी मनोवया. आमच्या बाबा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समकाय येवं, तुझी कुशी सर्गास जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया कोण्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुडवंदर येशू क्रिस्ताचें येणें बरोवचनात एकतेल्यांक आमकां उदार काकोळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाचय. कित्या रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदुता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पव्य सभेच्या बोवार्थाचेर दिश्टी घाल. जे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तुमची येतानी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोव्या आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माया मोगोसन एकवट असो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. त्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सर आमी सुभागी. सुमया तुवें भितर म्हाका येवचें पावना पूण तुज्या त्रास म्हाका भलायकी मेळटली. जीवना वेळी तुवें पुंडो मोडलो तुझ्याच त्या मासांत बदलो. कालसींतलो दाकारोस रग जायसे केलो उपरांत पियेंक दिलो. ये जेजू मोगाळा ये जेजू दयाळा ये कृपे सागोरा दुनिया भाग्यवंता. कडपातां तुवें उदक पियोंक दिलें मानाचें तें काण तूं खावंक दिलें. हसरसा लोकांक उंड्या मासलेन वाडले सोमिया आमच्या दुनियान. ये जेजू मोगाळा ये जेजू दयाळा ये कृपे सागोरा दुनिया भाग्यवंता. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा सासनीक जिविताच्या खणान तुवें आमकां दोशी केलाय. सापियोच्या आदर्श आमी घेवंक आनी आमच्या निस्वार्थी सेवेद्वारे तुका महिमा दिवंक आनी आमच्या भाव भयणीच्या सेवेन जीवन सारूंक कृपा दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांव.
आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वेस्पर तुमकां आशीर्वाद दिवं आनी तुमकां सांबाळो. आमेन. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करूं. आमेन. सर्वेस्पर तुमी सांबियोचेर दवरली भक्त मानून घेवा आनी तुमची मागणी फळादी करूं. आमेन. आनी सर पोतवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवान Padre Pio Bapa, प्रकाश बरीत क्रिस्ता सारख्या आमचे पासत माग बापा, सलच्या कामी देखीन तुझे आशिषीचे ते दुर्बळ वाटेत विदेपणाचो पर्व सोडलो. फ्रांसिस्कान स्पिरीत जियेव सदा कुर्साचो कुरो जोडलो. भाग्यवान Padre Pio Bapa, प्रकाश बरीत क्रिस्ता सारख्या आमचेर पासत माग बापा, सलच्या कामी देखीन तुझे सांपियामा बसत विनंती कर. क्रिस्तच्या बसून कमी पावसाच्या खातीर देवा तुवें काबुजीन ह्या सगळ्या सांपाद्रे पियोक तुज्या पुता जेजूच्या कश्टांनी एक विशिश्ट तरान वांटेली जावनचें वर्तें भाग फावो केलें. ताचे विनंतीन कितें आमी अत्रेगून मागता ती कुरपा दया कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणांत एक जावन जियोवची जिवनपणाच्या महिमेन पावची कुरपा तूं आमकां फावो कर. महिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सादित सुतानी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सादित सुतानी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सादित सुतानी सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बोडे आनी तुमकां उक्तें जातलें. आबळे हांव बोडयतां सोदतां आनी मागतां तें म्हाका मेळाशें कर. मुगाचे न्हू मागीर आमी प्रत्येक जावन एका भक्तिका पासत त्या भक्तिका भुरग्यांचे देणे फावो जावचे खातीर तशेंच एका भक्तिकान आतांची दूख गूण जावचे खातीर म्हाका सांगलां. एका भक्तिकाची पँगटाची एलर्जी गूण जावचे खातीर म्हाका सांगलां. एका भक्तीक कॅन्सर पिडेन कोस्टून आसा ताका बरी भलायकी मेळचे खातीर आमी प्रत्येक रितीन मागया. मागीर आमी प्रत्येक जावन एका भक्तिकाक एलर्जी गूण जावचे खातीर एका भक्तिकाची पुताक बरी भलायकी मेळचे खातीर तशेंच दोगां जाणां भक्तिकांचे शिश्ट गूण जावचे खातीर मागया. मागीर आमी प्रत्येक जावन एका भक्तिकाक काळजाची दूख रावोंक आनी काळजान जाल्लें ब्लॉक गूण जावंक तशेंच एका भक्तिकाची तकली पडापड गांठी दूख पोटकांनी गूण जावंक तशेंच मागीर आमी प्रत्येक जावन एका भक्तिकाची पांयांची गांठी दूख रावोंक शिरांची दूख रावोंक एका भक्तिकाच्या मम्मीची पिडा संपोवन तरान गूण जावचे खातीर मागया. मागीर आमी प्रत्येक जावन एका भक्तिका खातीर कोलेस्ट्रॉल तशेंच वटिगो ह्या पिडेंतान कोस्टून आसा ताका बरी भलायकी मेळचे खातीर तशेंच मागीर आमी प्रत्येक जावन एका भक्तिका खातीर थायरॉयड आनी कोलेस्ट्रॉलान कोस्टून आसा तिका बरी भलायकी मेळचे खातीर आमी मागया. मागीर आमी प्रत्येक जाण आमच्या कुटुंबांत घरान कोस्टूंच्या रेखल्या खातीर प्रत्येक जाण संवसारार कोरोना पिडा फाटल्या पिडेतावन साबार जाण कश्ट जाता, साबार जाण दुखां गळयता, साबार जाण बुकेन मरतात.
सर्वांचो उडास आमी काडया सोर बरें केल्ल्या जेजूक पिडा शिडा कश्ट दूख हाळू करूंक खंडीत सावणी सकत आसा पाद्रे पियो मुखांत जेजू लागीं आमी विनंती करया कशें पाद्रे पियोक ते आपले जेजून आपल्या कुडीर दिल्ले गाय वोवंक ताची दूख समजूंक जाय जाली सकत पाद्रे पियोक जेजून दिल्ली गी ती सकत जेजू आमी हर एकल्यांक दिवन दी हर एकल्या पिडे आसता ती अशी ती पिडा सोसून व्हरूंक जाय सकत बोळ जेजू दिवन दी म्हूण आमी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमचे पातकां बगोसनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान बरे करपण बरले सम तुजे संगाता आस्ट्रेम तर तूं सदैवन सदैव फॉल जगशीन जेजू भगिनी देवचे मे आप्यांका विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या घडी आमेन महिम बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या सादीत सतान सदां सर्वता आमेन जेजूच्या पवित्र पवित्र काळजा तुजे राव पाती येता ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलां सदां हांव तुमकां सांगता म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकां दितलो आपले बापा कडेन तुजे नांवी मागता तें आमकां फोव कर एका भक्तिकान चिंतलें काम बेगीनच पोंता पावचे खातीर मागोंक सांगलां तशेंच दोन कुटुंबांत शांती समाधान मेळचे खातीर मागोंक सांगलां तेका भुरग्यांक बरी शिकोवंक बरी मोत मेळचे खातीर मागोंक सांगलां एका घरच्या भक्तिकान रीण फारीक करूंक जाय अशी कृपा मेळचे खातीर मागोंक सांगलां एका भक्तिकान जागाची केज जाता तितले बेगीन निवारूंक मागोंक सांगलां तशेंच एका भक्तिकाच्या कुटुंबाच्या अर्थीक समस्या पारियार जावंक मागोंक सांगलां 5 जाणां तरणाट्यां बरें काम मेळचे खातीर मागोंक सांगलां तशेंच एका भक्तिकाचो जागो बऱ्या मोलाक विकून वचे खातीर मागोंक सांगलां तशेंच 4 जाणां भुरग्यांक शिकोवंक बरी मोत मेळचे खातीर मागोंक सांगलां 5 जाणांनी भक्तिकांनी आमाल पिवणें सांडूंक बरे जिणें जिवंक मागोंक सांगलां तशेंच 5 जाणां जोड्यांक प्रत्येक जाण भुरग्यांचे देणे फोव जावचे खातीर परत मागोंक सांगलां तशेंच सबार तरणाट्यांक एक बरी जोड मेळचे खातीर मागोंक सांगलां मागीर आमी मोगाच्यान प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबा खातीर कुटुंबांत आशा मादान शांती आसा आमी चिंतल्या प्रकार आमचें कुटुंब चलना रक्त संबंधान जल्मल्ल्या आमच्या मदगाच मनस्ताप आसा भेदभाव आसा जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो अशांतीन भरल्या पातकान भरल्या समाजांत ह्या संवसारांत मनशापण दाखोवंक आनी आमच्या कुटुंबांत जर मनशापण ना तर जेजू लागीं आमी मागया हें मनशापण परत आमकां मेळोवंक आमी मनशांनी मनशां बरी जियोंक शांती समाधानाची खातीर आमी जावंक आमच्या भावाक आमच्या भयणीक जाय तितलो गौरव आमी दिवंक आमच्या रक्त संबंधाक पावते मोल आमी बांदून हाडूंक आमच्या समाजांत आमच्या सेसांबारा मोगान आमी जियोंक पिड्यान कश्ट नासतना अर्थीक समस्यांनी आमच्या मोगाचें अट जातना तांकां जाय तितलो कुमोवक उपकार आमी करूंक जर कोणी आमकां दोश दितात तर आमच्या विशयांत नाका जाल्लें उलयतात तर आमी बऱ्या मनान तांकां बोगसूंक मुखार सरचें बरें मोहन आमकां फोव करून दी म्हूण आमी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या शिता तशें आमची पातकां घोसनी आमकां ताळणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरले सुम तुजे संगाता आस्ट्रेम तर तूं देवन सदैव फॉल जगशीन जेजू भगिनी देवचे मे आप्यांका विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाची घडी आमेन महिम बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या सादीत सतान सदां सर्वता आमेन जेजूच्या पवित्र काळजा तुजेर हांव पाती येता हे म्हज्या जेजू तुवें सांगलां सावन तुमकां सांगता सर्ग आनी संवसार सरात पूण म्हजी उतरां सराशिनात आतां आमी मागचें तें आमकां लाभतलें म्हण खंडीत बरवसो आमकां आसा
एका भक्तिका भुरग्याच्या ताणें फावो जाल्ल्याक देवाक ताणें अर्घां दिल्यांत तशेंच एका भक्तिकाच्या पुता विजा मेळ्ळ्याक एका भक्तिकाचें कुटाम सर्विज्ञान वरांतले राखोन व्हेल्ल्याक एका भक्तिकाच्या भुरग्याक बरे एग्जामान बरे मार्क्स मेळ्ळ्याक एका भक्तिकाचें कुटाम कोर्तीन केजींत जिखल्ल्याक दोगां जाणां भक्तिकांक मागलो उपकार मेळ्ळ्याक देवाक ताणें अर्घां दिल्यांत मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत साबार आशिर्वादां बेसांवां देवान घाल्यांत धर्मास देवान आमकां राखोन व्हेला आमची सांबार आमची शेजारी कश्ट नासतना पिडे नासतना आज देवाक आमकां राखलां आमकां सांबाळलां त्या देवाक मान आनी गौरव पावो नितळ मनान खऱ्या काळजान देवान आमच्या जिवितांत केल्लें सर बरेंपण दिल्लें तें जिवीत देवाक आमी समर्पूंक मुखार सरया खऱ्या काळजान ताका अर्गां पटोवन आमी म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें रास आमकां येवन तुजे कुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास जमकन दी आनी आमचे सुकलेले आमकां शितां तशें आमची पथकां बगोसनी आमकां ताळणें पडोवन दिवनाका आपूण वायटलें आमकां निवार नमान बरे कृपण बरलेसून तुजे संगात आश्रय आमी तर तुज देवान सदैव फळ जगशेन जेजू भगवंती देवाचे मे माप्यां खातीर विनंती करात आनी आमच्या मनचे कळया आमेन महिम बापान भूत आनी पवित्र आत्म्याक सादी तसो ताण सदां सर्वता आमेन जेजूच्या पवित्र काळजा तुझे रावपात येता येजूच्या पवित्र काळजा कष्ट दिल्यान दया दाखयनासता रावचे तुका आमचे निर्भागी पातक्यांचेर तुजी काकूट दाखय आनी ती दुलबी काळजा मरे पात आमी तुजे लागीं मागची कृपा तूं आमकां लाभय नमान राणी काकुळ तुझे माये नमान आमच्या जिवा अमृत आनी बुरशा तुका आमी उलो मारता आनी परदेशीचीं बाळकां येतूच्या नासता आस्कार रुस्कार सन्न आमी तुका दान करता तर तम शिकय ते तुजे काकुळचे दोळे आमचे पती आनी ह्या पती शप्रांत सदैव पॉल जिसू आमकां दाखय ए दाळी मगाळी दुलोबी आमकां अमरिये सांज जेजूच्या पस्क्या बापा आमा पसोत विनंती कर सांप्यो देवाच्या मोगान पेटलेल्या आमा पसोत विनंती कर सांप्यो बापाय खालतो जावन जेल्ल्या आमा पसोत विनंती कर सांप्यो कष्टान वरान तिरासन सांबाळल्या आमा पसोत विनंती कर सांप्यो फ्रांसासीच्या फाटला उदारा आमा पसोत विनंती कर सांप्यो कापूजीन वर्दीच्या अलंकारा आमा पसोत विनंती कर सांप्यो सोम्याच्या पाशावांच्या गायनी नटलेल्या आमा पसोत विनंती कर सांप्यो युकरिस्तीन भक्तीन भरलेल्या आमा पसोत विनंती कर सांप्यो कुमसर्जी सक्रामेंता मुखान बापाची काकुळ आमा दाखयलेल्या पसोत विनंती कर सांप्यो विधेयपणाच्या आदर्श आमा पसोत विनंती कर सांप्यो मागण्यान तिरासन सांबाळल्या आमा पसोत विनंती कर सांप्यो संदीपणान कलतो जाल्ल्या आमा पसोत विनंती कर सांप्यो सोर्याजकांक आदर्श जाल्ल्या आमा पसोत विनंती कर सांप्यो आत्म्याचे बाच्या खातीर वावुरलेल्या आमा पसोत विनंती कर सांप्यो पिडे स्थांबलायकेच्या दायसा आमा पसोत विनंती कर सांप्यो गरजेवंतान दक्षिण पावच्या पसोत विनंती कर सांप्यो तुका उलो मारतेल्यांच्या बरोवशा आमा पसोत विनंती कर सांप्यो आमा सुमेस्तांच्या आदारा आमा पसोत विनंती कर सांप्यो आमा बसोत विनंती कर क्रिस्तच्या बसण्या पावसांच्या खातीर प्रार्थुया ये देवा जग सेवका सांप्योक समर्पित एका पोने दिवन विविध कुरफे देणे आणि बरलोय आणि भगवान फ्रांसीस आसीच्या शेतांत क्रिस्तच्या जगजावन मागलोय ताच्या मागण्या आणि पुण्या वरवीं आमी आमकां पावसाल्या बेसांती रासोनेन रावून क्रिस्ता साक्षीदार जावन जियोंक आमकां आमच्या कृपे देणे आणि बर म्हणून आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसो तुमचे सोबे आसो सर्वेस्पर तुमकां आशीर्वाद दिवन तुमकां सांबाळलो आमेन सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आणि तुमची दया करू आमेन सर्वेस्पर तुमी सांप्योचेर दवरली भक्त मानून घे आणि तुमची मागणी फळादी करू आमेन आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन क्रिस्ताचे कस्ते कुडीर वोवो देवाची वळख दिली मागण्यान प्राचितां जिजूक वेंगो शांतीचे हाते जालो भाग्यवान पाद्रे पियो बापा
प्रकाश बोरीत क्रिस्ता सारक्या आमचे पासोत माग बापा सोलच्याक आमी देखीन तुजे मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां आमरे आशिर्वादी आमकां